मायनिंग बंदीचो सगळ्यात व्हडलो बळी बारीक सारीक गॅरेजवाले, वर्कशॉपवाले. माझी गॅरेज आहा आजकाल सगळी बंद पडल्या. गॅरेजीत काम कांयच ना. हांव आतां म्हाजी भुरगीं शिकता, कॉलेजीक वयता, सगळे धंदो बंद पडला. आतां सरकारान अर्धे वटी काम केलें सुरू आनी अर्धे वटी बंद केले. हे खंयचो कायदो? अभी माइनिंग बंद पड़ा करके हमको अभी कुछ नहीं मिल रहा है. अभी एक गाड़ी भी का काम भी नहीं मिल रहा है. हमको घर संभालने के लिए बहुत मुश्किल हो रहा है. पिळगांवच्या बाबलो मोर्लेकाराक बँकेची लोनां जबाबदारीन फारीक करपाची आसा, पण मायनिंगूच बंद पडिल्ल्यान धंदोच ना, मिळकत ना. रीण भरू तरी कशें असो ताजो प्रश्न. आमकां अशें आहा की हे बँकेचे जे लेटरां हे ते येता पळय, आमकां ती लोन कशें करून त्रास करून भरलेले जाय. फारीक करपा खातीर हे परत बंद पडल्या कारणान फारीक करपाक जायना. गव्हर्मेंटाचो टॅक्स हे ते सगळे आमी वेवस्थीत भरले. गव्हर्मेंटान म्हणजे पयलींच भरून घेतले. रीण घेवन सारको घेतले 2-2.5 लाख रुपया रीण टायर फुटले, चालू केली टायर फुटले. आता परत बंद पडले, परत आता बंद पडून परत चालू केले, परत रीण घेतले. नाल्यार उबे जायना ते. रीण घेना जाल्यार जायना तो. आमकां बेगीन आमचे हे चालू जाल्यार आमचे भरतले न्हू. मायन चालू जावंक जायी. कोण सांगतलो तेच आमकां कळना. सरकार काय कोण आमदार कोण आनी कितें ते सांगतले काय कितें तेच कळना. आमी आपली खटपट करीत आहा. काम चालू जातले, काम चालू जातले, काम चालू जातले. आज अशें सिच्युएशन दिसता, जातली काय ना जातली. सरकार हेजेर गंभीर विचार करून जाता तितके बेगीन कोर्टाचो निर्णयाचेर रावनासतना आता वटो हुकूम काडून ह्यो मायनिंग सुरू करून आमची रोजी सुरू करची अशी हांव ही कैकयेची विनंती करता. मायनिंग बेगीन सुरू जायना जाल्यार आमचो सत्यानाश अटळ आसा अशें अब्दुल सत्तार खान करोल म्हणटा. बैंक वाला आया तो हम लोग छुपते घूमता है इधर उधर. जिससे जल्दी तुम माइन चालू करके हमारा कर्जा भी माफ़ करने का ये करो. माइन चालू हुए लग और हम लोग का अच्छापन देखो, नहीं तो हम लोग बर्बाद हो जाएंगे और इसमें ख़त्म हो जाएंगे. मये पैरान मायनिंगाचेर निबून आसपी लोकांची संख्या चड. कांय जाणांचे ट्रक आसात तर कांय जाण मायनिंग प्लांटाचेर कामाक आसले. आता टेन्शन हो वाडलो जाता. हांगा बायलेचें मंगळसूत्र आमी सुद्दां व्हरून दवरलेलें आहा बँकेनी. जाल्यार तुमकां जाल्यार रशिपी सुद्दां म्हाज्या बॉल्सान आहा, तुमकां जाल्यार दाखयता. गाडी म्हणजे मायनिंग चालू करचे जाता तितके बेगीन. आमी आतां गोल्ड जावं आनी कितें भांगार दवरले बँकेनी, ते पासून आमचे वयचे जाले आतां भांगार पासून. ते आमकां कितें ते आमकां आतां कळोंक जाय मायनी जाता वो ना त्यो, नाजाल्यार आमकां फुडें खूब त्रास जातले. गव्हर्मेंटान कित्याक विचार करूंक ना? इतकी वर्सां जर लीज तें रिन्यू जावपाक जाय आसलें ते गव्हर्मेंटान कित्याक करून घेवंक ना हें म्हाका कळना. आयज आमची मायनी वेवसाय चलता तर 4-5 गांव चलताले. आतां पावस येयला, पूण बेग्यांतल्या बेग्यान सप्टेंबरा पयलीं मायनी येवंक स्टार्ट जावपाक जाय आनी आमचे ट्रक कामाक लागपाक जाय.